सांगपा म्हणल्यार हांव बेल्ल्यान आसा, बेल्ल्यान वेलसांव, आनी आमचे बरें आमचो 5 मेंबर आसा रेमिडियस, आनी तसोच आमचो सोशल वर्कर आसा आनी होय बी आसा आमचो एलिस्टन. आं, आनी म्हाजे बराबर सगळे म्हाजे हांगाचे वाड्या वयले सगळे बायलो आनी सगळे आसा. आयज बरें दिसलें, सगल्यांचो फिडबॅक बरो मेवलो म्हाका. वयता वयता थिंगा म्हाका बरो रिस्पॉन्स मेवता, कित्याक आमी काम करून दाखयल्लें आसा. म्हजे हेजे परफॉर्मन्सा प्रमाणे हांवें जायतीं कामां केल्लीं आसा. कसलो कोणाकूच डावट आसा जाल्यार हेजेर तुमी हें करून पळोवचें. आनी मेन म्हणल्यार म्हाका असो रिस्पॉन्स मेवला जायते कडेच्यान. हांवें चडशें हांवें कंपेनींग केल्लें आसा डोर टू डोर, आनी थोडेशे उरलेले आसा म्हाका, म्हगेले बोगमोलो उरलेले आसा, ते हांव मागीर सांजचें वचून कवर अप करतलें. जाता तितलें हांव डोर टू डोर कंपेनींग करतलें, कित्याक म्हाका लोकांचो फिडबॅक मेवता. लोकां फुडें वचप म्हणल्यार म्हाका तो लोकांचो फिडबॅक मेवता आनी तेजे वरवीं हांव मुखारूय कितें काम करपाचें आहा तें करूंक शकता. सो हांव सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा. आनी 20 तारखेर म्हजें इलेक्शन आसा, म्हाका वोट मारून एरोप्लेनाचेर वोट मारून इलेक्ट करून हाडचें म्हणून मागता लोकांक. म्हणल्यार म्हाका जो फंड मेवला न्ही तो सगलो फंड हांवें युटिलायज केल्लो आसा. कोणाकूच समज कितें क्लियर करपाक आसा जाय जाल्यार न्हू तेंच्यान दुसऱ्या मेंबराक पासून विचारून ते क्लियर करूं शकता आमकां वर्साक कितलो फंड येता तो. सो म्हगे कितें आहा तें हांवें आख्खें दाखोवन दिल्लें आसा, लोकांनी फायंड आवट करचें. सगळे प्रचार करता आमचे हिंगा वेलसांव बेल्ल्या, आनी वेलसांव बेल्ल्या लोक म्हणल्यार मॅडमीगे लोक, आनी मॅडमी आनी आमगेलो सर जो एम एल ए आहा तेका सदां मोग आमगेल्या बेल्ल्या त्या लोकांचो. तो कितेंय तर काम आसा तूं जाल्यार खूद आपूण मोटरसायकल घेवन येता हिंगा. तो कोणूय येवं, कोणू डायरेक्टर येवं, गव्हर्मेंट ऑफिशियल येवं ना कोणूय येवं, तो फोनाचेर धाडना तांकां, खूद आपूण हिंगा आपूण पांयान येता आपणागेले आनी खूद आपणागेली ती कामां जी उदकाची, रस्त्याची वो केसली कोणाची पर्सनल देखून कितें जालें वयर सकयल तो येवन सॉल्व करता. सो सदां मोडटा तो आमकां जेन्ना मेवता तेन्ना, सर ओ मॅडम बेल्ल्या म्हणटा, आमचो गांव आपणा गांव म्हणटा तो सारको क्लोज टू my heart म्हणटा. सो हिंगा प्रचार इतलो बरो जाल्लो आसा आनी म्हाका दिसता आख्खो लोक मॅडमी सांगाता आसा. सो हांव सगल्या कडेन मागता 20 तारखेक आतां ह्या म्हयन्याच्या एरोप्लेनाक तुमी वोट घालाय आनी भोव मतांनी आख्खे टोटल वेलसांव मॅडमी लीड मेळपाचें. रया म्हणटा पयलें. आतां हांव दुसरें सांगूंक सोदता. आयज हांवें सकाळीं एक प्रेस चोयलें, जे काँग्रेस मनशांनी प्रेस घेयल्ले आमचे मॅडमीचेर. सो हांव एक लिगल नॉर्म सांगूंक सोदता. तुम तुमगे प्रचार कोराय ना कितें कोराय, बट ती प्रचार करताय ती गाडी जी फिशरी आसा ती मातशें तुमी काडून उडोवपा जाय, कित्याक ती गव्हर्मेंट सबसिडीची आसा. सो पयले जेन्ना काल प्रेसाचेर सांगता तेन्ना रुल्स एंड रेगुलेशन सांगताले, तेन्ना तेंकाय रुल्स एंड रेगुलेशन कळपा जाय. जी गाडी उजार करता ती गव्हर्मेंट सबसिडीची फिशरी गव्हर्मेंटान दिलो आहा तेंकां, ती गाडी इलेक्शनाक उजार करपाक जायना. काल जायते हांवें चोयलां प्रेसाचेर अप एंड डावन जे मॅडमी म्हणटाले मॅडमीन फंड सारकी युटिलायज केलो ना म्हूण. 3 वर्सां म्हाका दिसता मॅडमीन टोटल फंड युटिलायज करून जे आमगेले रस्ते, रस्त्यार डांबर म्हण नाका, जे आमगेले प्रॉब्लम्स आतां मॅडमगे फंड देखून थोडो जालोलो तो देखून थोडे मॅडमीन एडजस्टमेंट करून आपणा गेलो आनी खंयच्यान म्हणजे थ्रू एम एल ए थ्रू तेंचोय फंड आसता तितूंतल्यान आमचें काम करून दिलें. सो हे मनशां हांव सांगूंक सोदता, उलोवची न्हू पयलें चिंताय, ग्रावंड रियलिटी पयलीं चोय, पयलीं तुमगें काम चोय. तुमी म्हाका फिल्डाचेर तरी केन्ना दिसलो दिसती पडलो न्हय, कित्याक आमगेली जायती प्रॉब्लम जाले हिंगा वेलसांव. जी पायपां आमची एग्रो केमिकल कंपनी सोडटाली उदकाकू तेन्ना आमची सांगाता तुमी असो न्हय, तुमी म्हणटाली आमी सोशल वर्कर, आमी एक्टिविस्ट. एक्टिविजम म्हणटा तें तुमी थिंगाय दाखोवपा जाय. नुस्त्या मोत्ताले कोण ना आमची सांगाता, जेन्ना आमची जायत्यो अडचणी येयल्यो कोण ना आमची सांगाता. आमची सांगाता आख्खे वेलसांवची लोकां सांगाता एम एल ए तशी मॅडम रावली. सो एका म्हणटा एक्टिविजम. आनी जेन्ना तुमी दोन तुमगेले जे कितें म्हणटाय ते तुमी दाखयताय double tracking, double tracking, double tracking. Let's talk about double tracking. हांव कितें म्हणटा तुमकां, हांव चॅलेंज जाता, तुमी तुमगेल्या ग्रुपांतल्या मनशां न्हू डबल ट्रॅकिंग काका 4 कोटी घेयले, हे हांव ओपनली डिबेट करून हांव तुमकां सांगूंक सोदता विथ एविडन्स. डबल ट्रॅकिंग म्हूण बेश्टे election double tracking, double tracking जायना. तुमगेल्या मनशान 4 कोटी घेयले, पयले तुमच्या मनशाक विचाराय फरे तुमी 4 कोटी घेयले काय म्हूण, आनी मागीर डबल ट्रॅकिंगाची वसाय. आतां दुसरें म्हणटा ते आमचो जो कॅन्डिडेट काल उलयतालो तो आपूण डबल ट्रॅकिंगा लागून मुखार सोल म्हणटा. हांव कितें म्हणटा, पयलीं सद्या तुगेल्या घरा डबल ट्रॅकिंगा तुगे इश्यू सॉल्व जायना, तूं मुखार दुसऱ्याक कितें बोट दाखयतले, मुखार तूं लोकांगे काम कितको करतली, पयलीं तुवें तुगे काम करपा जाय. सो हांव इतल्यान हांव कितें म्हणूंक सोदता, दुसऱ्या बोट दाखोवची न्हू, पयलें पयलीं करेक्ट कर. आतां हांव तेगेलें मानून घेता आसलेलो, जरी तर रायट प्रचार करता जाल्यार आपूण काम कितें करतली. आपूण रस्त्या काम करतली, उदका काम करतली आनी प्रचार कर आसलोले. पण दुसऱ्या बोट दाखय नाकाय. आमी आम आम प्रचार कितको करताय, आम काम कित करता ती लोकांक सांगून प्रचार करताय, तेश कोन प्रचार करय. आनी तिसरें म्हणटा हांव लास्ट एंड लास्ट सांगो सोदता, जो तुमचो तुमचे बाराबर भोंवता, हांव डायरेक्ट नांव घेता, वॉलेन्सिया सिमोन्स. आयज तेच बाराबर वेलसांवच लोक, कित्याक ते वेलसांवच लोक म्हणटा तेगे गांव आलो पयलो, कित्याक तो मतांनी सालदाना गेलो नेफ्यू. आयज वेलसांवच लोक तेज बारा कोण भोंवो सोदना, कित्याक लागून अशी आमकां लॉस दीस म्हणटा, ही लॉस दीस म्हणटा ते कडेन विचार कित्याक लॉस दीस म्हणटा ती. सो इतल्यानू म्हूण हांव सगळे आख्खे वेलसांवच लोकांक म्हणटा, तुमी काम चोयाय, काम चोय, ग्रावंड रियलिटी चोयाय. तुमी जेन्ना मॅडम ओ सर आमचे बारा जे आमचो आतोन वास एमएलए आहा तेणें तो हऱ्या कामासून वयर सरलो आहा, हेणें हो जो भोंवता तेणें केन्ना एक हाती हर देखूंक येयलो ना. सो आमकां तें कितें म्हणत जाल्यार दूख लागतलें, कित्याक आमी तेगे वोटर. सो हांव इतल्यानू म्हूण हांव ते आमच्या वेलसांव लोकांक सांगो सोदता, तुमी काम चोय, तुमी काम चोय, मॅडमीगे काम चोय, सरागे काम चोय, बेश्टे कितें उलयल म्हूण तें सोंपना. सो हांव आयज आख्खे वेलसांव लोकांक, कासाले लोकांक आनी आख्खे कुट्टाळे लोकांक उल मारता, तुमी तुमकां खबर आहा आतोन वाज म्हणटा कोण तो, तुमकां खबर आहा मॅडम मेरशेना वाज म्हणटी कोण तो, तुमकां खबर आहा, लोकांक तुमकां सांगपाक गरज ना. सो हांव आख्ख्या लोकां कडेन डिमांड करता आनी हांव मुगे एक रिक्वेस्ट करता की 20 तारखेक आमचे मॅडम मेरशेना वाज तेका भोव मतांनी लीड मारून आमी निवडून हाडपा जाय आनी दाखोवपा जाय, मिन्स शी is capable. आनी आतोन वाजान आमचें काम केलें म्हूण आमी ताका दाखोवपा जाय, हो आमचो कायदो. इतल्यानू म्हूण हांव सगळ्या कडेन thank you म्हणटा. आनी आमचो बाब दुमिंगो तुमचोय आतां तो दुमिंग म्हणटा तो आमचो हिंगाचो वेलसांवचो, एक एक धाकटेशें बारीकशें एग्जाम्पल दिता प्लीज. हो दुमिंग दुमिंग म्हणटा आमगेलो वेलसांव दांड्या वयलो, एकोडे 3 वर्सां घराको वचपा आठ आसना, 3 वर्सां 4 वर्सां हेगेले प्रॉब्लम कोणें सॉल्व करूं ना. तेदो हूंय आसलोली वेलसांवची एक्टिविस्टू, तेदो हूंय आसलोले न्हिदलोली सगळी. ह्या भुरग्या कडेन एक काम करपाचें काय एक कितें आसना, एक रिक्षा चलयता तो, रिक्षा चलोवपाक एक 4 वर्सां ब्लॉक उरलो तो रस्त्या लागून, पयशान इतलो डावन जालो तो सुसायड करूं सोदता भुरगो. ह्या भुरग्याकू बाब आमचो एमएलए वाज हांव तुका सलाम करता, सॅल्यूट करता सगळ्या लोकां मदें, ह्या भुरग्याक तुवें हेल्प केल म्हूण. तुवें कोणाले अप एंड डावन चोवूं ना, रस्तो ओपन करूं जाय म्हळ्यार जावं म्हूण. आयज तो भुरग्याक तोंडाचो मुखामोडाचो एक टायम तुका तेगे व्हिडियो चोयलो रडटालो, आयज तो इतलो हॅपी आहा कित्याकू सरान तेका हेल्प केला. आनी हांव सर तुका सलाम मारता, कित्याकू हे भुरग्याचेर न्हू तूं जायते लोकांक काम केलो आहाय, ती तूं उजवाडा दाखय ना, कित्याक तूं म्हणटा आपणा कॅमरा नाका. सो हांव आख्ख्या लोकांक हे सगळे लोकां कडेन आमगे कुट्टाडे लोकांक मागता, आतोन बस तुमकां कॅमराचेर दिश्टी पडपा ना, आतोन बस तुमगे काळजां आहा. आनी तेच तेच आमकां आमचो मोग आमकां मॅडम मेरशेना वाजाक तुमी 20 तारखे दाखोयाय आनी एरोप्लेन वोट मारून बरे मतांनी ते निवडून हाडाय. इतल्यान म्हूण हांव thank you म्हणटा. आमी हिंगा सगळे हाजीर जाले. आमचे मॅडम बाय मेरशन वाजा ही आमची कॅन्डिडेट झेडपीची, सदां म्हणटा आपल्या बाराबर बायलोचे आहाय म्हूण. आज आमी सिनियर सिटीजन दादले सगळे एकठांय जाले की ते सांगूंक तुजे बराबर बायलो नाय, आख्खे वेलसांव विलेज आहा तुजे बराबर, आख्खी कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सी आहा, कित्याक तुवें जी काम केलें ती तुवें तुगे दाखयलें एविडन्स. आनी जे कोणाक कितें दिसता न्हू तांकां हांव इतलें सांगता की तुमी अंडर आरटीआयचेर डिटेल्स मागाय आनी कितले पयशे येयल्ले तांकां, कितले पयशे सँक्शन जाले, कितले पयशे मेळ्ळे. बेश्टे तोंडान उलयल्यार कांय कसलो फायदो ना. तेन कितें दिलां न्हू विथ एविडन्स दाखयला आपण कितले पयशे येयले, कितले पयशे मोडले आनी हूंय हूंय खुंयचे खुंयचे गांवांत खुंयचे खुंयचे विलेजी मोडले, इतले डिटेल्स आमकां केन्ना कोणा कडेन दिसना. पूण पयले फावटी एज अ सिनियर सिटीजन हांवें चोयलां तेजे तेजे जे तेन आमकां दाखयला, आपल्याचो वर्क दाखयला तो न्हू कोणें केन्नाचो हांवें केन्ना कोणें कॅन्डिडेटान दिलो चोवना. पूण ते वचून हांव इतलो शिकलां आनी आज ती आमचे कडेन हें दिता हे पुलींग बुथांचे स्टेटमेंट दिता. आज आमकां आमचे वेलसांवान 3 पुलींग स्टेशन 17, 18, 19 आनी 20 पुलीस पुलींग बूथ्स आहाय. डिटेल्स दिता ती आमकां खूंय खूंय तुमगे बूथ आसतली. सो जे आमचे पांच आहाय आमचे बराबर आज ती तांकां दाखयता की हे पासून तुमी तयारी करपा जाय, तुमगे वोटरांक दाखोवपा जाय तुमी खूंयच बुथाचे पोटाय. आतां बूथ नंबर 17 तितून राजवोर, फालवाडो, चार्च, वेलसांव, हें ती आमकां इन्फॉर्मेशन दिता. असलें कोणेंय दिवना आमकडे. आज आमकडे सगलो रोल दिला मॅडमीन की वोटर हिंगा थिंगा वचना जावपा. आतां एज अ सोशल वर्कर आमची काम ती सगळे कडेन पावची ना, पांचांगे काम की बाबा तुगे vote Rajvar booth number so and so, इतलें इन्फॉर्मेशन असले मॅडमीक तर मेळ्ळां, we are happy. आनी आज लोक म्हणटा she is qualified to be a ZP. भोव मतांनी लोक ते निवडून निवडून दितलो आनी रिजल्ट येतकूच मागीर आमी फायनल उलोवचें. आमगे मॅडम जायत काम केलां आनी एश करून बसोंक जाय, असले मॅडम मेळोंक जाय. आमी एश करून भोंवन गांव गांवान काम करता. हांव ते thank you म्हणटा, सगळें जायत काम करता आमकां. 20 तारखे डिसेंबराचे मिस आमगे मिचेना ते वोट मारचे एरोप्लेनाचेर आनी ते बोत मारतानी निवडून हाडचे, कित्याक ती सारकी आमचे पासून झुजता, सरूय झुजता. ती ग्रावंड फ्लोरार येवन झगडताय. हांवें चोयला सरा खूद चोयला. आमकां जेन्ना उदो नासलोलें, कितू दीस उदो नासलोलें, सर खूद भोंवला आनी तेणें सोदून काडला खूंय उदो लिकेज जाल्लो ती, आनी तें आमकां 5 दिसान सुमार उदो येयलां. म्हणटरीर सर खूद भोंवता एश कोन न्हू. हेर हेर हांवें एमएलए चोयले, कोण एश कोन भोंवनाय ग्रावंड फ्लोरार, आमगे सर भोंवता. आनी तशें आमगे मॅडमी तिवूय भोंवता, तेच परी तेकूय निवडून हाडचें. आमगे डिसेंबरा 20थार एरोप्लेना वोट मारचें आनी ते निवडून हाडचे. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.